एक मंत्री, एक आमदार, एक आमदार. So that is basically, this was a slogan. It was an appeal more than a slogan of our Prime Minister when he went for the G7 summit in Italy. And what is the spirit behind it is because he is particular and sensitive to the environment. Growing of trees is one of the ways of protecting the environment. And that is why the Honorable Speaker, along with the government, with the leadership of Dr. Pramod Sawant, decided to launch this program here in the Assembly complex. We have requested all MLAs, ministers. Sir. Along with that, we have also developed a butterfly garden, which will add beauty and glamour to the place. And I hope people like me come to see that and at the same time look after the plant that we have planted. But just planting is not enough, we have to nurture it into a tree. सर तुम्ही कसं पळयता कॉन्सेप्ट जो PM मोदींनी कॉल इट इज अ व्हेरी व्हेरी ब्युटिफुल कॉन्सेप्ट. माँ के नाम एक पेड़. अख्खे जगभर ही स्लोगन जे आसा आनी एक्टिविटी जी आसा पळय ती खूब पॉप्युलरायज जाता. त्या आईच्या नांवान झाड रोवप कोण आवडटना, खरीक आवडटना. आनी त्यामुळे आज हो प्रोग्राम जावपाची सुरवात केल्ली आसा. असेंब्लीच्या पयले दिसता हांव आमचे मुख्यमंत्री तांचे अभिनंदन करता. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जी हांकां मनापासून देवड करून म्हणटा ती अशी एक सामकी टची आनी व्हेरी सेंटिमेंटल स्लोगन जे आसा तांणी संपूर्ण जगाक दिल्ले आसा. गोंयांत पावस भरपूर पडटा आनी त्या निमित्यान म्हजी एक विनंती आसा की अशा प्रकारचे झाड रोवपाची ही जी आसा पळय कृती जी आसा काम जे आसा पळय हे सगळे शाळांतल्यान भुरग्यां कडल्यान तरुणां कडल्यान कॉलेजींतल्यान सुद्दां जावपाक जाय. आनी ते मुखाल्ले 15-20 म्हयनोभर आमकां सवड आसा. ते आजच जाता अशें न्ही, मुखाल्ले म्हयनोभर आमकां सवड आसा. ऑगस्ट एंड पर्यंत आमच्यांनी झाडां रोवपाचें काम करपाक जाय. तर म्हजें एक आव्हान आसा की सगळे गोंयभर लोकांक की अशा प्रकारे झाडां रोवपाचें काम आसा तें करचें जेणे करून निसर्गाचें संतुलन जें आसा पळय एनवायरमेंटल बॅलन्स जें आसा पळय तें आमी सांबाळूंक शकता. दाजी बाब हो कॉन्सेप्ट जो PM मोदीन कॉल दिलेलो आसा सगळ्यांक एक पेड़ माँ के नाम तुम्ही कसं पळयता? तो खूब बरो कॉन्सेप्ट आसा. एक इनोवेटीव आयडिया आनी एक इनोवेटीव आपले पर्यावरण राखपा खातीर एक मोठें पावल म्हाका दिसता आज ह्या एक पेड़ माँ के नाम हातूंत जातलें. आनी आमी सदांच म्हणटा की एक तर आवयच्या नांवार जालें आनी आमी सगळे लोक जे आसा ह्या धरतीक आपली आवय मानतात. सो एक पेड़ तिजें रक्षण करपा खातीर तिजें पर्यावरण राखपा खातीर एनवायरमेंट फुडें प्रोटेक्ट करपा खातीर लावपाचें अशें हांव ताणें आव्हान केलें. आनी आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार सगळ्या शाळांनी कॉलेजींनी आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते प्रत्येक जाण खंय नाल्यार खंय एक झाड लायत आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आज ग्लोबल वॉर्मिंग कितल्या मोठ्या प्रमाणार आमकां त्रास करपाक लागला तो. आनी हे फुडें फुडें अशेंच वाडत गेलें जाल्यार आनी कितें जावं सगळ्यांनी आपआपल्या सोबत एक झाड लायलें. जावं ते खंयच्याय ऑकेजनाचेर आपलो बड्डे आसलो, आपल्या चल्याचो बड्डे आसलो ताजेर एक झाड लायलें जाल्यार भुरगो जेन्ना वाडटलो तेन्ना ताकाय बी खंय तरी एक हें जातलें की आपणाय बाबा आपल्या वाडदिवसाक हें झाड लायिल्लें कितलें मोठें जालें. भुरग्यांनीच न्ही जाल्यार इवन आज तरूण आसा नाल्यार कोणूय आसा एक 8-10 वर्सांनी जेन्ना व्हडलें ताजें हें जातलें आनी ताजे बेनिफिट्स आमकां मेळपाक लागतले तेन्ना त्या भुरग्याकूय ताजे बद्दल ओड जातली. आनी त्या खातीर हो कॉन्सेप्ट म्हाका दिसता मोदीजीन जो काडला एक पेड़ माँ के नाम खरोखरच सुंदर कॉन्सेप्ट आसा. हांव सगळ्या लोकां कडेन आव्हान करता की जाता तितले मोठ्या प्रमाणात आमी झाडां पेडां लावची आनी आमचें पर्यावरण राखपा खातीर आमचे जे ग्लोबल वॉर्मिंगाचे इफेक्ट्स आसा ते कमी करपा खातीर